वाळपईपर्यंतचो पणजे मेरेन तांबडो रोडूच म्हणून वळखतात. आता तुम्ही डांबरीकरण केल्यात आनी हे केलें नांव बदलचें ना. दिवचल मुळगांवचो तांबडो रस्तो गोंयभर फामाद आसा म्हणपाक अतिताय जावची ना. रस्त्याचें डांबरीकरण करून लेगीत लोकां खातीर तो तांबडो रस्तोच उरतलो, थळाव्यांनी खोस उक्तायली. मुळगांव गांवांतलो हो रस्तो जो तांबडो रस्तो ह्या नांवान फामाद आसा तो कितल्याशाच वर्सां सावन मातयेचोच रस्तो आसलो. 2016 म्हटल्यार 8 वर्सां आदीं रस्त्याचें डांबरीकरण केल्लें. तरी रस्त्याचें नांव बदलूंक ना आनी तें बदलचेंय बीन ना, थळाव्यांनी ठामपणान सांगलें. हो रस्तो तांबडो रस्तो हा तो धवो जावचो म्हणून 50 वर्सां आमची मागणी आसली. तो धवो कसोच जायना, तो तांबडोच उरलो. कळ्ळें तुका की वाळपय ती पणजेचे मेरेन तांबडो रोड म्हणून वळखता. तूं डांबरीकरण कर नाल्यार व्हडलें का बस बी ते तांबडो रोड म्हणून सगळें वळखता. पण डांबरीकरण आता जाला म्हणून आतां नांव बदलचें ना. पूण एका तांबडो रस्तो कित्याक म्हणून म्हणटाले? तांबडो रस्तो कित्याक जाय म्हणलो, पयलीं तांबडो रस्तो नसलो, पोंय आसली. पाणयांसून लोकांक येवचें वयचें पडा. आडो आसलो रे बारी पाणी, पाणयांसून धोपासभर पाणयांसून येवचें वता. ज्या वेळार पंचायतीन पंच म्हणून येयलो, सरपंच जावना, आनी आमचो रावत आसलो तो सरपंच आसलो. ती धेप्या कडली माती हाडून तांबडो रोड केलो आमी, लोकांक येवप वचपाची सोय. पोय पुरले, पोय पुरली म्हणजे आलतड पलतड जी आसली ते जॉयंट केलो गांव. त्या वटेन पलतडी, ह्या वटेन पलतडी म्हणा, त्या वटेन आलतडी म्हणा. तो गांव जॉयंट केलो कित्याक रस्तो जालो तेन्ना जॉयंट जालो, नाल्यार तो जॉयंट जायना गांव म्हणून तो तांबडो. ही ती तांबडो रस्तो म्हणून जी वळख आहा ती कायम ती उरतली. कायम उरली. ती आमच्या फुडली जी पिढी आसा ती तांबडोच म्हणटाली. हो जो तांबडो रस्तो म्हणटा पळय तो पयलीं पर्यंत मातयेचो आसलो. मातयेचो आसल्या कारणान हे मागीर 2016 आमचें डांबरीकरण जालां. त्याच्या नंतर हे मागीर कितें नांव उरलें तें उरलेंच. तो तांबडो रस्तोच उरलो. सगळ्या गोंयांत फेमस आहा की मुळगांव तांबडो रस्तो हो. खंय बशीन गेलो आनी कितें गेलो कितेंय विचारलें जाल्यार कोणी तांबडे रस्त्यार देवय, पूण तांबडो रस्तोच उरलो तो. पण आता तुमकां दिसता ना ना हांव चेंज जावचें ना. एक्च्युली हे ते आसा ते सगळें थंयच्यान ते इथपर्यंत फुडें मेरेन शुल्क वाडो. हांगा कितें आतां पंचायतीन तेंच्यांनी हें केलें, रेल्वेशन घेवन तें काम नांव दवरलें हेका तांबडो रस्तोच म्हणून. आणि पंचायतीन कितें बोर्ड घातला, बोर्ड घातला पंचायतीन जंक्शन म्हणून तांबडो रस्तो जंक्शन म्हणून. प्रत्येक कडेन हांगा हें घातलेलें आसा. आतां तुमी अशें फुडें गेले न्ही जाल्यार थंयसर गांवकार वाडा म्हणून आसा. म्हणजे तुमकां अशें दिसता की हेच्या फुडें हे रस्त्याचें नांव कितें बदलतलें बी अशें? ना बदलचें ना. तें तांबडो रस्तो उरलो कित्याक तेंच्यानी ऑलरेडी घेतलें न्ही सगळें. पंचायतीन सगळें म्हणजे घेतलें. आता लिगल हेजेर आसा. लिगल हेचेर आसा तें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख.